बचाव अभियान जे आसा त्यांच्या याचिकेक लागून गोयचे रक्षण जाल्लेलें आसा. कारण ती याचिका आमच्यो अध्यक्षा निर्मलाताई सावंत हेंच्यांनी दाखल केलेली आणि तितून कर्नाटकाचे जे वरिष्ठ वकील आसा फली नरिमन हांच्यांनी स्पष्ट अशें आश्वासन दिल्लें की आमी जे म्हादयचे ज्यो उपन्हंयो आसा तेंचें उदक सद्या वापरिना आणि फुडेंय बी ते आमी वापरपाक सद्या ना अशें तेंच्यांनी स्पश्ट केल्लें. पूण अशें आसतना कर्नाटकान उदक जें आसा हें वळयलेलें आसा आनी ती वस्तुस्थिती आसा. तर त्या दिसा कितें जालें की आमचे जे जलसंपदा मंत्री आसा सुभाष बाब शिरोडकर ते वरिष्ठ मंत्री आसा. गेली 4.5 वर्सां ते ह्या मंत्रीपदाचेर आसा. पूण तेंच्यांनी जे स्टेटमेंट केल्लेलें आसा ते आयकूनच अजब जावपाक येता की ते म्हणटात की उदक आसा ते वळोवंक ना म्हणून. म्हणजे म्हादयच्या संदर्भात कर्नाटकाचे पानूच हलोवपाक तांकां शक्य जावंक ना अशें ते म्हणटात. ते पुराय तरेन चुकीचें आसा. कारण 2018 गोंय सरकारान डिसओबिडियंट पिटिशन आसा ते ट्रायब्युनला समोर दाखल केलें. त्याच प्रमाणे हे पिटिशन आसा ते तेंच्यांनी सर्वोच्च न्यायालयान दाखल केलें. पूण सर्वोच्च न्यायालयान हेच्या पयलीं जी गोंयची याचिका आसली तेच्या वांगडा क्लब केल्लेली आसा आणि अजून मेरेन हेचेर सुनावणी जावंक ना. म्हणजे आमचे मंत्री आसा आमचे जलसंपदा खात्याचे जे सगळे अधिकारी आसा तांकां कल्पना ना की मोठ्या प्रमाणात उदक जे आसा हे उदक कळसा नाला जो आसा तो खरो म्हणजे 3.5 किलोमीटर तेंच्यांनी उद्ध्वस्त केल्लो आसा आणि ते उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रान वयता. ही वस्तुस्थिती आसा. आणि आता ते परते एकदा जो भांडुरा प्रकल्प आसा तेचें काम करूंक सोदता. म्हणजे आमच्या गोंयांत कितें जाल्लेलें आसा की सगळे कॅज्युअली तेंच्यांनी घेतलेलें आसा आणि गांभीर्य जे आसा ते ना. तेंच्यांनी हेच्या पयलीं म्हादय सेल म्हणून स्थापन केल्लेलो आसा. ह्या म्हादय सेलाच्या संदर्भात गोंय सरकारान श्वेतपत्रिका जाहीर करपाक जाय. आता तुम्ही हाऊस कमिटी स्थापन केली. हाऊस कमिटीच्यो कितक्यो मिटिंग्यो जाल्यो त्यो स्पश्ट करपाक जाय की हाऊस कमिटी कित्याक लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपाक तुम्ही स्थापन केल्ली काय कितें. 2च मिटिंग्यो जाता आणि 2य मिटिंगेक खरें म्हणजे आमचे विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसात किंवा तेचेर प्रतिनिधित्व करपी हेर आमदार आसात तेंच्यांनी हेचेर जाब विचारूंक जाय की तुम्ही कित्याक लागून ही बाबा हाऊस कमिटी स्थापन केली. कारण हाऊस कमिटी मेळना त्या संदर्भात चर्चा जायना. आणि तुम्ही जर एकंदर कर्नाटकाचो जर प्रकल्प पळयशात पयलीं ते सांगताले आमकां की अमूक अमूक आसा अशें म्हणून. पूण आतां तेंच्यांनी इतलें कॉम्प्लिकेशन केल्लेलें आसा की उदक जें आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान 3.9 TMCP उदक व्हरपा खातीर तेंच्यांनी जे द्राविडी प्राणायाम केल्लेले आसा त्या गजालीक खंयच्यान तांकां परमिशन मेळटालें तेच कळना. कारण एके वटेन म्हादय अभयारण्य लागता, दुसरे वटेन भीमगड अभयारण्य आसा आणि इको सेन्सिटिव्ह झोन आसा. आणि अशा ह्या कात्रीन आणि परत टायगर कॉरिडॉर आसा. ह्यो सगळ्यो 3 म्हत्वाच्यो गजाली आसतना ते खंयच्या आदारार हे उदक व्हरूंक सोदता. आणि आता तो जो कर्नाटकाचो कृषी मंत्री आसा तेका उपरती जाल्ल्या तो सांगता की हे मैत्रीपूर्ण वातावरणान प्रश्न सोडवपाक जाय. त्याच्या पयलीं कर्नाटकाचो जो खाण मंत्री आसा प्रल्हाद जोशी तो सांगता कर्नाटकान जी याचिका दाखल केलेली आसा सर्वोच्च न्यायालयान ती फाटी घेवपाक जाय आणि गोंया वांगडा मैत्रीपूर्ण संबंधान हो विशय सोडवपाक जाय. हो विशय आता मैत्रीपूर्ण चर्चा करून सोडवपा सारको ना. कित्याक आता ह्या गजालीचेर सर्वोच्च न्यायालयान सुनावणी जावपाची आसा. आणि ही सुनावणी जी आसा एक कर्नाटकान जे कितें कृत्या केल्लेली आसा वायट कृत्या केल्लेली आसा उदक वळोवन व्हरपा खातीर तर त्याच्या संदर्भात तेंचे पाडे जे आसा ते वाचले वयताले. एकंदर गोंय सरकारान गंभीरपणान जर हो विशय घेतलो जाल्यार म्हाका खात्री आसा की आमी ह्या विशयान आमकां यश मेळोवंक शकतले. पूण सद्या जो म्हादय सेल आणि एकंदर जलसंपदा खात्याची दुर्बलता पळयत जाल्यार खूप शंका निर्माण जाता की गोंय सरकार ह्या प्रश्नाचेर आमकां अचकीत घात मारतले काय कितें ते बी कळना. राजन बाब, आमी गोंयांत सध्या परिस्थिती पळयता. हांगा भाजपचें सरकार आसा. तुम्ही म्हणल्यार ऑपोजिशनाचे जे आमदार आसा तांच्यांनी आवाज करूंक जाय म्हणून. पूण कर्नाटकान काँग्रेसीचो सरकार आसा. तुमकां दिसता ते थंय करपाक शकतले? कारण ते दीस सुद्दां आमी विचारले जो कर्नाटकाचो मंत्री आहा ताका की तुमचे हांगासर ऑपोजिशनान आसा आणि थंय तुमी सत्तेर आसा. जाल्यार ते म्हणटा की ना हांगासरल्या लोकांचे चिंततले आणि कर्नाटकाचे ते कर्नाटकाच्या लोकांचे चिंततले. मागीर गोंयकारांनी वयचे खंय?
अशा हितून परिस्थितीन. आता कशें आसा न्हू, आमचे जे आमदार आसा काँग्रेस पक्षाचे आसूं किंवा हेर पक्षाचे आसूं, तेंची जबाबदारी आसा की तुमकां आमच्या गोंयच्या लोकांनी निवडून दिलेले आसा आनी तेन्ना गोंयचो प्रश्न जो आसा तो तितकीन मांडपाक जाय. आनी जेन्ना एखादो मंत्री, जबाबदार मंत्री 2 वेळा एक केंद्रीय मंत्री विधान करता आनी तेच्या उपरांत मागीर राज्य मंत्री विधान करता, तेन्ना काँग्रेस पक्ष आसूं किंवा बाकी हेर जे विरोधी पक्ष आसूं तेंची जबाबदारी आसली, नैतीक जबाबदारी, की तेंच्यांनी ह्या संदर्भात भाष्य करपाक जाय. आमी काय तेंचे भाष्य आयकूंक ना. आनी गोंय सरकारची भुमिका जी आसा हे प्रश्नाचेर आतां सामकी अळीमळी गुपचिळी अशेच प्रकारचे दिसता. म्हणजे म्हाका कळना कशें कितें म्हणून हें. पूण सेंट्रल मिनिस्टर म्हणटा न्हू तुमी की तांणी सांगलें की केस फाटीं घेवची म्हणून कर्नाटका. हय, पूण हें तुमकां दिसना ते कर्नाटकाच्या फायद्यान, कारण आतां केस आसा म्हणून ते थंय कांय करपाक शकना व्हडलेशें. हय. पूण एकदां केस फाटीं घेतली म्हणटकीर ते कितेंय करूंक शकतले अशें दिसना तुमकां की सेंटर जे आसा ते कर्नाटका वटेन चड मातसो तांकां सॉफ्ट करणार आसा सो. कारण ह्याच्या पयलीं न्हू कांय गजाली ज्यो आसा, म्हणजे प्रकाश जावडेकर जेन्ना असले त्या वेळारू प्रकाश जावडेकरान तेंकां एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्लो. आमी जेन्ना तेंच्या लक्षांत हाडून दिले, ताई बी आसली, आमी सगळे गेले आनी सर्वपक्षीय शिष्टमंडळान तेंच्या लक्षांत हाडून दिले की बाबा हो टायगर कॉरिडॉर आसा. त्या वेळार लेटर वॉज केप्ट इन अबेयन्स. म्हाका दिसना की केंद्र सरकार जे आसा हे धाडस करताले, कित्याक भारताचे जे संविधान आसा हे सर्वश्रेष्ठ आसा. आता केंद्र सरकार हे कर्नाटकाची बाजू घेवपाक कित्याक सोदता, कित्याक थंय 28 खासदार आपले खासदार आसा, त्या शिवाय राज्यसभेचे खासदार आसा. हे सगळे वजन जे आसा हे वजन तांकां वाडोवपाचें आसा आनी ताका लागून केंद्र सरकार आपली बाजू जी आसा ती कर्नाटका वाटेनूच झुकयताले अशें दिसता. पूण संविधान जे आसा, कायदे जे आसा आमच्या देशाचे, त्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय जे आसा हे गोंयची बाजू खरी म्हणजे व्यवस्थित जर मांडली आमच्या वकिलांनी न्यायालयान आनी ट्रायब्युनला समोर, जाल्यार आमकां जिखपाची आस्त आसा. आमी मानिना सारकी. आमी ना मानिना, कारण आतां कितकी वर्सां जाली, 1, 2, 3, 4 वर्सां जाली. तो विशय जो आसा तो विशय सर्वोच्च न्यायालयासमोर येवपाक जाय म्हणून आमची तयारीच ना. कितें कर्नाटकाक कळटा बाबा ती सुनावणी जावपाची ना. तेंचे जे वकील आसा, तेंचे बाकी सगळे अधिकारी आसा, ते कोणूच त्या दिसा दिल्ली पावलेले नासता. आमचे वयतात. आमच्यांक कशें आसा न्हू, आतां हालींच चेतन पंडीत आसा, तो सल्लागार पुण्याचो, आनी तेका मेळपाक आमचे गोंयचे अधिकारी जे आसा हे पुण्या वयतात. तो हांगासर येवंक शकता, ती जबाबदारी आसा. जेन्ना एखाद्या मनशाक तुमी सल्लागार म्हणून नेमता आनी तेका तुमी सगळे कडेन दिल्ली सगळ्याक व्हरता आनी गोंयानूय हेच्या पयलीं तेका आपयलेलो आसा, तेका मेळपाक हे 6 जाण गेले आनी कितें कसली चर्चा केली हेचें कितें जायना भाश्य. म्हणजे एकंदर हो विशय जो आसा तो सामको डायल्यूट करपाच्या नदरेंतल्यान गोंय सरकार जे आसा हे म्हाका दिसता कर्नाटकाचो तेंचेर दबाव आसा, केंद्राचो दबाव आसा म्हणूनच करता काय कितें बी ते कळना. हेच्या पयलीं पॉझिटिव्ह असो रिस्पॉन्स. पोर्तुगीज कॉलनी आशिल्ली 2006 आनी ताज्या पयलीं ते 96-97 बोवाळ घालताले आनी 85 सुरवात केल्ली. तेन्नाय गोंय पोर्तुगीज कॉलनी नाशिल्ली. आतांच ताका उपरती कित्याक जालें हें कळना. तांकां ताचे तांचे खावपाचे दांत एक आसता आनी दाखोवपाचे वेगळे आसता. मदींच तांचो स्टेटमेंट येता टिलारी डायवर्शन प्लॅन स्पार्क्स डिबेट. हातूंत तांकां 10 क्यूसेक्स काय क्यूमॅक्स म्हणटात ते खरें 10 क्यूसेक महाराष्ट्र देवळाचे तांकां 5 दिले जाल्यार क्यूसेक कांयच जावचें ना. हो आनी स्टेटमेंट कितें तांकां म्हणपाचें आसा तें कळना. म्हणजे तांकां म्हादईच न्हय तर तांचो दोळो तिलारीचेय आसा अशें दिसता. प्रत्येक वेळाचेर ते ड्रिंकींग वॉटर म्हणटात. पूण ड्रिंकींग वॉटर जर तांकां खरेंच जाय आसत जाल्यार तांची बेनिहल्ला रिवर आसा, ताचो अभ्यास ते कित्याक करना. सायंटिफीक स्टडी सांगता की ती जर उर्जितावस्थेन हाडली आसत न्हय जाल्यार धारवाड हुबळीचो प्रस्न सुटावो जातलो. आनी गोंयच्या राज्याचे जो विचार करता ताजे वयल्यान कळत ना की गोंय राज्याक करपाचें आसा कितें. खरें म्हणत जाल्यार गोंय सरकारान शूड एक्सपर्टायट द अवॉर्ड ऑफ पांचाल कमिशन ऑन प्रायोरिटी बेसीस and people of Goa should not be taken for granted. हेच न्हय तर जी ओरिजिनल सूट आसा म्हणजे गोंय सरकार जे सुप्रीम ओरिजिनल न्हय, गोंय सरकार जे सुप्रीम कोर्टान गेल्ले आसा ती केस
परत ते ऑन प्रायोरिटी बेजीस कित्याक हाडना इवन दीस केस शूड बी एक्सपर्टायटेड आनी एक एक्सक्लुजीव तारीख घेवंक जाय आनी ती एक दोन नंबराचेर हाडूंक जाय आनी ती सोंपसर तिचो निकाल लागसर ती कंटिन्यू करूंक जाय मातशी फुडें व्हरूंक जायना हातूंत सरकार कित्याक एफर्ट घेना आनी आमचो एजी आसा तो हाज्या बद्दल कितें करता हें खूब म्हत्वाचें आसा पंचाल कमिशन हो व्हायट एलिफंट तो आमी पुसतात ताजे जर आमी कोर्टान गेल्यार ताजो जर निकाल लागलो आसत एक तरी खर्च कमी जातलो ताज्या नंतर प्रवाह चलता आतां प्रवाहाच्यो कितक्योश्योच मिटिंगो जाल्यो पूण इन्स्पेक्शन करपाक कर्नाटका गव्हर्मेंट तांकां दिना बेंगलोराक जाली गोंयांत जाली खानापुरा जाली तरी आसतना थंयच कांयच घडना जी प्रवाहाची जी मिटींग आशिल्ली ताजो जर अजेंडा पळयत आशिल्ले जाल्यार हांसपा सारको आशिल्लो जाल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव मॅटराचेर आनी तांकां जे बेनिफीट मेळटा ताजेरूच तांचें चड डिस्कशन आशिल्लें रादर दॅन ऑन टॅक्निकल बेजीस हें सद्या कर्नाटकाचें चलिल्लें आसा एक प्रस्न विचारलो विरयाटोन आनी इतको तेंप कसलीच उत्तरां मेळनाशिल्लीं पूण विरयाटोक उत्तर मेळ्ळें तें हें की The findings of studies are taken into consideration, CIA and CCS, by the expert appraisal committee CAC wherever applicable during the environmental appraisal of River Valley and hydroelectric project for the grant of environmental clearance EC within the concerned river basin. In case such projects involve interstate rivers, clearance from the Central Water Commission Interstate River Water Dispute Tribunal is also required. No proposal or details in this regard have been submitted by the concerned state government for the Mandavi River Basin. Further, no proposal seeking environmental clearance for any river diversion project involving the Mandavi River is presently under consideration in the ministry. हाजे वयल्यान हें क्लियर जाता की तांकां कसलीच प्रपोजलां मेळिल्लीं ना आनी तो सांगता आमी उदक डायवर्ट सुद्दां करूना म्हणून आनी तातूंत हें पळय जें तांणी काम केलां तें पळयल्यार कळटा तांणी कितें कितें केलां तें राजेंद्रान स्वता वचून काडिल्ले फोटोग्राफ 2009 2010तले ताच्या नंतर सेंट्रल गव्हर्मेंट हांवें प्रायम मिनिस्टराक पत्र बरयलें ऑन बिहाफ ऑफ म्हादय 30 मे 2026 ताणें चीफ मिनिस्टराक एक पत्र बरयलें की गोंयचो जो कल्चर आसा गोंयची जी स्पिरिच्युअलिटी आसा गोंयचो जो एनवायरनमेंट आसा आनी म्हणून जेन्ना डेवलपमेंट करता इट शूड बी सस्टेनेबल डेवलपमेंट आनी खूब कितें कितें इट वॉज अ प्रेज ऑफ गोवा तेच पॉयंट घेवन हांवें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक पत्र बरयलें की हें इतकें सुंदर गोंय आसा जें तुकाय आवडटा आनी बाकीच्या सगळ्यांकूच आवडटा तेन्ना तें जर दिवचें रावचें अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार तुमी म्हादय सांबाळूंक जाय म्हादय सांबाळ्ळी जाल्यार एनवायरमेंट सांबाळटलो उदक सांबाळटलें सगळ्या स्टेटीकूच बरें पडटलें जे चेंजींग हें आसा क्लायमेट चेंज जाता तातूंय बदल जाता तोय घडचो ना तेन्ना हातूंत तुमी लक्ष घालचें रक्षां वयम तोयम आमच्या उदकाचें रक्षण कर अशें म्हणून पत्र बरयलें आनी म्हाका दिसता ताच्या नंतर ह्यो ज्यो कितें घडामोडी घडल्या त्या पत्राची खरीच नोंद ताणें किंवा ताजेर विचार जाल्लो आसा किंवा विरयाटोक सुद्दां उत्तर मेळ्ळें पॉझिटीव नाल्यार मेळूंक नाशिल्लें ताच्या नंतर हाका सुबुद्द जाली सौ चुये खाके बिल्ली गई हाज आनी आतां तो सांगता कितें आमी एमिकेबली सेटल करूंक जाय म्हणजे जें वातावरण चल्लां 2004 जे वाजपेयीन सांगिल्लें की प्रोजेक्ट शूड बी कॅप्ट ऑन होल्ड आनी प्रोजेक्ट वॉज ऑन होल्ड तशेंच आतांच अशें वातावरण चालू आसा की हें जें कितें इल्लिगल करतात तुमी तें करूं नाका
मागीरचे आमी जाणा एडवोकेट एजी आसलो तेजी फेलिसिटेशन बीन केल्ले असेंब्लीन बीन सो तेजे उपरांत मागीर कांयच जालें ना. ताजे फेलिसिटेशन ते केल्ले हय, कितें हय. अरे बाबा स्टँडींग ओवेशन हय. कित्याक पासून जिखल्या म्हणून स्टँडींग ओवेशन नाय. तर ताणें 7.6 TMC न्ही ते 56 TMC ताका दिल्या म्हणून म्हणजे 124 काय 130 हातून ताणें फक्त 7.56 दिले. हाका अर्थ आसा. आनी आतां ऑड सिजनान उदकाचो फ्लो इतको कमी आसता की पावस पडना बरोबर सगळे पोल्युटंट लागीं जाता आनी तेका 59% वाडले. हाजो अर्थच ते कर्नाटका गव्हर्मेंट उदक डायवर्ट करता हे प्रूफ जालें. आनी हो आमचो रिपोर्ट न्हय, NIOचो रिपोर्ट. आनी आमगेले 7 ऑफिसर वता कोणाक मेळपाक? सल्लागाराक मेळटा. एका सल्लागाराक मेळटा खरें आसा सल्लागार 3 आनी थंय वचून शिर्डी पावता आनी खंय वता 15 ऑगस्ट तांकां लागना. म्हणजे हें कितें चल्लां तें कळना. ही जाल्या ऑफिसरांची खबर. ट्रायब्युनल जें आसा पळय गोवा गव्हर्मेंट शूड एक्सपर्टायट पांचाल कमिशन विच इज अगेन्स्ट अस. ते कित्याक करना? गोवा गव्हर्मेंटाचे आमचे सुप्रीम कोर्टान केस आसा ती एकाच दिसा सगळें हियरींग करून सोंपय कित्याक सोंपयना? म्हणजे हातून सरकारा बद्दल बरोच दुबाव येता. ते जालें मॅडम म्हणल्यार पूण तुमी अशें म्हणटा की जे अधिकारी आसा ते म्हादयच्या नांवान टूर करपाक वता अशें दिसता तुमकां? असो ताजो अर्थ जालो ना. 7 मेंबर्स, CE, एडिशनल CE, सुपरिटेंडंट इंजिनियर, कार्यकारी म्हणजे कोण जालो तो एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर, 3 असिस्टंट इंजिनियर सल्लागाराच्या सोबतच्या बैठकीत वता आणि खरे ॲडवायझर्स आसात 3 आणि ते एकट्याच कडेन डिस्कस करता. ताका कितें अर्थ आसा? म्हणजेच ह्या डिपार्टमेंटाचो कंट्रोल नाशिल्ल्या भशेन जालो ना. पूण एका सायडीन CM सांगता मादय आपले आवय तुमकां दिसता की इतले सिरियस ना. ना आवय म्हणपाक सोंपें आसता. आवय म्हणून सगळे जाण सांगताले. आतां म्हाजी घरान आवय आसा, म्हाजी आवय आसा म्हणून सांगतालो हांव. पूण म्हाज्या आवयक कितें गरज आसा ती जगपाक जाय की मरपाक जाय ही काळजी हांवें जर घेवंक ना जाल्यार ती आवय जी आसा ती हळू करून घरानूच नश्ट जाताली न्हू. तशें जो प्रकार आसा मुख्यमंत्री म्हणटा आपली आवय पूण ज्या पद्दतीन ह्यो गजाली करपाक जाय आतां सद्या इतली सामकी भयानक परिस्थिती जाल्ली आसा डिपार्टमेंटाची की त्या डिपार्टमेंटाचे जे कोण चीफ इंजिनियर आसा बाकी एडिशनल चीफ इंजिनियर आसा एक दीस तरी वचून तेंच्यांनी ह्या जाग्याक भेट दिल्या काय विचारपाचें तेंकां. कर्नाटकाचे सगळे जे तेंचे वकील आसा तेंचे चीफ इंजिनियर आसा ते परते वचून ह्या विशयाच्या संदर्भात कशी परिस्थिती आसा ही जाणून घेता आणि कशें तेंकां उदक जास्ती मेळटलें हो प्रयत्न करता. आमचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सामकी खंयच तेंचें लक्ष ना. आता मॅडम तेव्हा कमिटी बसलेली आहे ती स्टडी करता ती रिपोर्ट पब्लिक कित्याक करिना आणि त्याचे कितें यूज जाला आतापर्यंत? तेच आमी सांगता न्ही प्रवाह कमिटीचे मिटिंगो जाता तांकां थंय इन्स्पेक्शन ऑब्जेक्शन हाडटा कर्नाटका गव्हर्मेंट आनी प्रवाह ती आयकता. बेंगलोराक मिटींग जाली, कर्नाटका खानापुरा मिटींग जाली, गोंयांत आतां पळय थोड्या दिसां पयलीं मिटींग जाली पूण फायदो कितें जाला कांयच जावना. आनी तांणी डिस्कशन कितें केलां मिटींगेचें? ऑफिस कळ्याचें ड्रायव्हर कोण आसचो, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह मॅटर्स आणि टेक्निकल मॅटर्स आसा हितून आसा न्हू जलसंसाधन तातूंत संचयीन हितून पळय ना तात्पुरते आणि गोंय सरकारान जबाबदारी घेतल्या की आम्ही दिता म्हणून. न्हू तेंच्यानी जे स्टडी केलें न्ही ते ताका प्रेस कॉन्फरन्स पब्लिक करपाक मेळना प्रवाह कमिटी. तुमी प्रेस ताका विचारात. हांवें अपॉइंटमेंट घेवपाचो प्रयत्न केल्लो म्हणल्यार मदीं कितें जालें मदीं पावस बी आयलो जावन म्हटलें सुसेगाद. हांवें चीफ सेक्रेटरीकय पत्र बरयल्लें की यू बीइंग द मेंबर ऑफ द कमिटी सी टू दॅट यू टेक इंटरेस्ट इन म्हादय मॅटर and they expedite the hearing in Supreme Court. मॅडम अभियान आसा पळय हे तुमचे ह्या जे केस जाता पळय तितून तुमचो पार्टी आसा न्ही गोवा बचाव. म्हादय बचाव अभियानाच्या केसीक लागून सध्या म्हादय जिती आसा फक्त केसीच्या सुप्रीम कोर्टाच्या दिल्ल्या ऑर्डरी पासून ती अजून इफेक्ट आसा ऑर्डर
आणि कर्नाटक दावो करता की आम्ही त्या ऑर्डरीक हात लावंक ना आणि गोवा सरकाराची जबाबदारी असली की बाबा उदक व्हरता ते सर्वोच्च न्यायालयान प्रूव्ह करपाक जाय. हेंका प्रूव्ह करपाक जायना न्हू. आमचे वकिलूय वचून पळयना, जे थंय आर्ग्युमेंट करता तांकां खबरूच ना कशें उदक वयता ते कशें म्हणून सांगताले. मोहन कतरकी आसा तो परतो परतो वयता, तेंचो वरिश्ठ वकील तो पळयता आणि तो त्याचे मुद्दे जे आसा ते खोडून काडपाक आमचे हे जे आमचे न्यायालयान जी एकंदर नेमलेले आसा तांकां ते जायना. पण ते दुसऱ्यांक इन्स्पेक्शन करपाक दिना न्हू थिंगा पुलीस आनी दवरले दिना ते म्हणजे जॉयंट कितें? इन्स्पेक्शन करपाक दिना. ते कितें दिना म्हणजे कितें? आमी न्हिदून रावपाचें ते दिना म्हणून? मुख्यमंत्र्यान ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरून आमच्या प्रायम मिनिस्टराक ह्यो गजाली सांगपाक येता की बाबा CWC कडेन तेंच्यांनी प्रवाह प्राधिकरणान जे लेटर धाडलेले आसा ते तशेंच आसा. CWC कांयच उलयना. म्हणजे इन्स्पेक्शन घेवपाक म्हणजे आतां केन्ना इन्स्पेक्शन जातले? आतां जर पावसान जालें जाल्यार तांकां पळोवपाक मेळटालें कशें उदक मेळटा. कारण 4 म्हयन्या खातीरूच तें उदक जें आसा तें वयटा भितर त्या मलप्रभेच्या पात्रांत. ते जर पळयताले कर्नाटकान जी षडयंत्रां रचलेली आसा ती जर पळयताले जाल्यार पावसानूच तें इन्स्पेक्शन जावंक जाय. आनी कर्नाटक ते पावसान जावंक जायना, तेच्या उपरांत जावंक जाय म्हणून प्रयत्न करता. ओके. पण हे पळय जे रिप्लाय मेळ्ळा वेरियटोक हम्म. इट्स व्हेरी पॉझिटिव्ह. आमी हाचे बद्दल म्हणजे हाचो फायदो खूब जातलो आमकां.